12 म्हयन्यान पुराय जावपा आशिल्लें बंदाराचें काम 2 वर्सां जालीं तरी अजून पुराय जायना। कुणयचे शेतकार शेती करूंक रावल्यात, मात बंदाराक लागून तांचो शेती वेवसाय अडून उरिल्ल्यान शेतकऱ्यांनी खंत व्यक्त केला। बंदाराचें काम हे 2.5 कोटी खर्च करून जावपा आशिल्लें, मात जें काम केलां तें सबस्टँडर्ड आसून सगळें लिकेज जाता, ते कॉन्ट्रॅक्टरान अजून दुरुस्त केल्लें ना अशी कागाळ विजेश नायक हे करतात। ह्याच संबंधान एग्रीकल्चर खात्यान कळीत करून लेगीत कॉन्ट्रॅक्टराचेर कसलीच कारवाय जाली ना अशेंय विजेश म्हणटात। खंय तरी खारें उदक लोकांच्या शेतांनी वता आनी तांची शेतां पिड्यार जातात, देखून हाची दखल घेवन संबंधीत प्रशासनान ताबडतोब कारवाय करची अशी मागणी सगळे कुंडयचे शेतकार तशेंच विजेश हांणी केला। आयज आमी हांगसर मुद्दम तुमकां आपयल्या बांदार आमची परिस्थिती दाखोवपाक आनी गव्हर्मेंटाचे निग्लिजन्स दाखोवपाक। कारण हांव गव्हर्मेंटाचेच म्हणटा, कारण कित्याक लागून असले कॉन्ट्रॅक्टर बसून दवरले म्हणटकीर अशीच कामां जातली आनी तेंचेर एक्शन घेयना जाल्यार त्यान फुडलीं कामां जातली, कित्याक मनमानी जातली मागीर फाल्यां सकाळीं। सो म्हणून हांव सांगपाक सोदतां, आयज आमची तुमकां मुद्दम आपयल्या कारण आमचो हो 200 मिटर जो बांद आसा, 1 किलोमिटर बांद टोटल, सो तितूंतलो 200 मिटर आमी पळय व्हांवता तो लिकेज जाता पळय न्हू, तो हांव तुमकां दाखोवपाक लागून आपयला। कारण हे कामाक आमी 2.5 कोटी सुमार मोडल्यात गव्हर्मेंटान, टॅक्स पेयराचो पयसो, तो गव्हर्मेंटाचो म्हणल्यार टॅक्स पेयराचो पयसो, सो तेजो कितें तरी युटिलायज जावचो, यूज जावचो शेतकाऱ्यांक म्हणून तो मोडला आशिल्लो। सो आयज तेजो यूज कांय ना, कारण 2022 हें काम स्टार्ट जाल्लें आनी आयज पळोवंक वयशी जाल्यार आयज ताका जवळ जवळ 2 वर्सां जालीं। तेणें अजून एज पर तेजे कॉन्ट्रॅक्टरा प्रमाणे तेणें बरोवन दिलां आपणाचें काम कंप्लीट जालें म्हणून, पूण एज अ सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट ही सांगता की तेजें काम कंप्लीट जावना म्हणून इन द RTI। सो हांव म्हणटा तेजें काम कंप्लीट जावना जाल्यार 2 वर्सां कित्याक, ताका टर्म आशिल्लो एक वर्साचो पिरियड आशिल्लो ताका कंप्लीट करपाक, आतां 2 वर्सां जालीं तरी तेगेलें काम कंप्लीट जावना आनी तितून तो आतां जवळ जवळ 8-9 म्हयने जाले आतां हांगसर तो बांदार दिश्टी सुद्दां पडना, येवन पळयना, कांय करिना, तेजी मशिनरी ताणें येयली। सो हें काम अशेंच उरतलें काय कितें? म्हणून हांव प्रत्येक फावट आतां म्हाका दिसता ही 3 ते 4 फावट जाली ह्या हांव प्रत्येक फावटी हाडून तुमकां दाखयता, मिडिया थ्रू दाखयता आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक हांवें इन्फॉर्मूय केला बाय लेटर, म्हाजे कडेन सगळे OC आसा। तशेंच हांवें ह्या फावटी CMाक, एग्रीकल्चर मिनिस्टराक आनी आमच्या पावर मिनिस्टराक MLA आमचो सुदीन ढवळकार हांकां तिगांकूय CC केल्या। सो म्हाका दिसता तेंच्यांनी तरी हितून लक्ष घालून कितें तें त्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर तोडगा काडचो आनी असल्या कॉन्ट्रॅक्टरांक डायरेक्ट हांव म्हणटा गव्हर्मेंटाच्या लिस्टासून ब्लॅक लिस्टान घालचें आनी तांकां ह्यान फुडें कसलीच कॉन्ट्रॅक्टां मेळची न्हू हें गव्हर्मेंटान हेची दखल घेवची। अशें हेंच करीत तर न्हू जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर आयज सुदारतले, नाजाल्यार हेज्या परस दयनीय परिस्थिती फुडल्या आमच्या जें डेवलॉपमेंट म्हणटा पळय न्हू तेजी जातली। कारण आयज प्रत्येक कडेन पयशे जाल्यार रोडांची परिस्थिती, लोक बोबो मारता, आयज रोड करून वयता फाल्यां सकाळीं पयशे जाल्यार तो रोडूच आसना थंय, असली परिस्थिती आसा। सेम गजाल हांगा जाल्या, अजून बांद कंप्लीटूच जावना, बांदून तेजें कंप्लीटूच जावना आनी हे हांगसर 200 मिटर उदक व्हांवता, जाल्यार असली कॉन्ट्रॅक्टरांक गोवा गव्हर्मेंट एंटरटेन कित्याक करता आनी कित्या खातीर असल्या हेका कॉन्ट्रॅक्टरांक आपल्या लिस्टान दवरुपाक जाय? सो हांव कितें म्हणटा गव्हर्मेंटा कडेन इतकेंच मागता की असले कॉन्ट्रॅक्टर सायडीक काडचे आनी आमचो विशय असो आसा की आमकां हो बांद जो 200 मिटर व्हांवता तो बेगीच्या बेगीन रिपेर करून दिवचो आनी जी ह्या इन्स्पेक्शन रिपोर्टान ज्यो तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लीं की ही कामां उरल्या म्हणून, कारण एक भायल्या सायडीन हें घालपाचें उरल्यात, कॉलम्स कशे घालपाचे उरल्यात, त्यान भायर प्रत्येक झाडा कडेन ताका सांगलेलें धाकटे कॉलम्स घाल म्हणून, तेवूय तेगेलें उरला। सो ही कामां आमकां कंप्लीट करून दिली की आमचो इश्यू सुटलो, आमकां आनी हांगसर मिडिया हाडपाची गरज ना। म्हणून हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता आमचो विशय हे सॉर्ट आवट करात, कारण 2.5 कोटी मोडून तर आमच्या शेतकाऱ्यांक कांयच यूज ना जाल्यार ह्या 2.5 कोटी सामके उदकान गेले।